मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. बरे, आयज आसा आयतार आणि आयज गुरुपौर्णिमा सुद्धा आसा. सो गुरुपौर्णिमेच्या खूप खूप शुभेच्छा. आयज खंयचीच रेसिपी ना. सो आयज फक्त पया की आज दिसभरात हांव कितें करता ते. काल तुटलो हांगा सगळी भिंत ओली जाल्ली आसा. सबंद भिंत ओली जाल्ली आनी हांगा उदक पडटा आणि किचन आजही मेस आसा. चला, पहिले काम माझे शीत करता नाल्या कारण दिनेश येवपा आसा. सर संपला वाटतं वास. आणि गॅस पेटोवपाक स्टार्ट केलो. दिसता सिलेंडर सोंपलो. सो हांव दिनेशाक सांगता गेले जेवण न्ही सामकें लेट जावपा आसा कारण सिलेंडर सोंपलो तेका लागून. लेट्स सी. तरी न्यू पक्षी आयलो असो. खंय तरी गेलो तो पक्षी. बरे ह्या घालतालो, शीळ घालतालो बरी. जे आमी ठरयता न्ही ते केन्ना जायना. सो आज आमकां चिकन करपाचें आशिल्लें. गॅस सोंपलो, सिलेंडर सोंपलो आणि आता दिनेश वचपा वयतालो सिलेंडर हाडपाक. पूण कितें जालें, दिसता इतलो पावस येता न्ही की ती रिस्क घेवं शकना आणि रिक्षा कार कोण ना. सो आतां हांव इंडक्शनाचेरूच शीत करतलें. पूण म्हाका जें चिकन आसा तें करपाक म्हाज्या कडेन असो टोप ना. सो आतां ते आय थिंक सांजचें करतलीं आमी. सो पळोवया मागीर. गंमत पळया, आमच्या वाड्यार सुद्दां कोणागेर आयज सिलेंडर ना. हरशीं आसता पूण आज कोणागेरूच ना. सो जेन्ना जे जावपाचें ना न्ही तें कशें जायना हें आयज हांवें पळयलें. 5 minutes later. वर्स्ट डे, वर्स्ट संडे. हांवें चिंतलें चला गॅस सिलेंडर सोंपलो तर आतां जो इंडक्शन आसा तेचेर शीत करता. लायटूच गेली. सर्वात वर्स्ट संडे आज म्हाजो खरोच. फायनली लायट आयली आनी आतां हांवें शीत दवरलो करपाक इंडक्शनाचेर. शीत तर केलो पूण आयज सिलेंडर काय येवपाना. सो आईक आमी नैवेद्या वयले दिले आणि म्हाका दिनेशान तर अशें कितें तरी चटर खालें. पूण म्हाका भूक लागली. आतां कितें करूं. सो दिनेशाक आनी म्हाका जयेश सुद्दां ना आयज. सो दिनेशाक आनी म्हाका हांवें चिंतलें की तो एक रायस करूं. तुमकां सुद्दां दाखयता कसो करता तो. जर केलो जाल्यार तेही कन्फर्म ना. सद्या लक खूप खराब आसा म्हाजें आयच्या दिसा. 3 hours later. सो आतां हांव न्हांवन बी आयलें आनी हांवें म्हटल्यार दिनेशान पयल्लें ताती बी मेळटा काय पण मेळूना आमकां ताती. दुकान बंद आशिल्लें आणि घरात आमी पळयतालीं घरात सुद्दां नाशिल्ली. आनी जालें अशें की दिनेश म्हणपा लागलो तूं भायलें घे. म्हाका भायलें खरेंच सांगता आयतार स्पेशली न्ही फक्त हांव पानीपुरी बी तसलेंच खाता भायलें. अशें भायलें म्हाका आवडना तितलें. सो मागीर म्हाका आयतारचें म्हटल्यार घरात कितें तरी अशें चिकन बी करपाचें ते म्हाजो विचार आशिल्लो. पूण तेय जावंक ना. पूण म्हाका न्ही इतली भूक लागली की मॅगीचें पॅकेट आशिल्लें. शेवटी मॅगीच कामाक आयली. हांवें मॅगी केली आनी खाली. दिनेशान कितें खिचडी आशिल्ली ती खाली. आणि अशें म्हाजें भूक जेन्ना थारली तेन्ना हांवें मागीर न्हालें आनी आतां आयलें. आणि त्या गडबडीत हांवें तुमकां दाखोवंकच ना हांव मॅगी खातालें कारण की इतली भूक लागली. म्हाका अशें जाता भूक म्हणजे काय म्हाका भूक कंट्रोल जायना. म्हणजे पयलीं म्हाका उपवास बी सगळे जाताले म्हाज्यान. पूण आतां न्ही म्हाका उपाशी रावले न्ही म्हाका घुंवळ बी येता. तेका लागून हांव मोस्टली उपवास करना. आनी केलो तर
किततरी खाता, किततरी मातशे फ्रूट नाल्यार साबुदाणा खिचडी असले तरी खाता, पूण किततरी खाता, नाल्यार म्हाका अशें न्ही बेरे येता सामकें, तकली चलना म्हाजी. सो आतां मॅगी खाल्ली तेन्ना मातशी काळीच थंड पडले म्हजे आनी आतां बरें दिसता. आतां रातचें पळोवया. आनी अजून एक बॅड न्यूज की म्हाका दिसलें की आतां सांजचें येतलें म्हणून गॅस सिलेंडर. आतां कळ्ळें की सांजचो सुद्दां येवपाना, फाल्यां येतलो, कारण की आज आयतार असल्या कारणान सिलेंडर जे गोडाऊन आसा तें बंद आसता. सो बॅड लक सामकें. पावस नुसतो पडत आसा. आतां तो कंटिन्यूस जालो. दिनेशचे बी सगळे फाटल्यान आसतले, कापत घालपाची आशिल्ली, उदक पडटा न्ही तेका लागून. जालें तें फाटल्यानूच आसा आनी लायट गेली परत. सकाळ पासून हेच चल्लें. सो मित्रांनो, बरीच रात जाल्ली आसा आनी जशें हांवें तुमकां सांगलें की आयज सिलेंडर नाशिल्लो आनी आमकां चिकन करपाचें आशिल्लें तें सुद्दां आतां डीप फ्रिजर मध्ये दवरलें. म्हणटा न्ही गुरुपौर्णिमा खरी आयज आमची तशीच जाली, विदाऊट म्हणजे ते म्हणटा न्ही गुरुपौर्णिमेक नुस्तें बी कोण खायना. सो म्हाजी जाल्यार तशीच जाल्ली आसा. हांवें नुस्तें खावंक ना, दिनेशान खालें, कारण की हांवें दिनेशान म्हाका कितें तरी खावपा हाडलेलें ते खालें हांवें आनी तेका लागून म्हाजें पोट भरलेलें आसा. आतां वयनीन चिकन बी दिल्लें तें मागीर हे लोक खाताय, दिनेश बी. सो असो जुगाड जालो आमचो आनी आयज दीसभरात हेच जालें आनी म्हाका खरेंच खूब वायट दिसलें अशें की काश जर सिलेंडर आशिल्लो तर हांव चित्रच वेगळें आशिल्लें, कितें तरी रेसिपी करून दाखयतलें आशिल्लें. पण इट्स ओके. आतां फाल्यांची वाट पळोवया. फाल्यां दिनेश वतलोच हाडपा. आतां पळोवया, लेट्स सी फाल्यां कितें जाता ते पळोवपा खातीर तुमकां फाल्यांची वाट पळोवची पडटली. फाल्यां कितें जालें, सिलेंडर येता की ना, कारण की हांगा न्ही रिक्षाचो खूब प्रॉब्लेम आसा आनी रिक्षेकार मेळपाक खूब मुश्कील. सो लेट्स सी कितें आसा. आनी तुमच्या घरा जेन्ना असे प्रॉब्लेम जाता तेन्ना तुमी कितें जुगाड करता तेही कमेंटात सांगा. सो आय होप तुमकां आयचो हो ब्लॉग आवडलो आसतलो. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लाईक, शेअर, कमेंट नक्की करा. चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्राईब करा. मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात. देव बरें करूं. गुड नाईट.